हो सप्ताक आमी सुरू जाता आनी हिंदू धर्माचो जो पंचम कार्यक्रम जो आसा हिंदू धर्माचो ह्या आयच्यान सुरू जाता. म्हणजे सप्ताक जेन्ना सुरू जाता तेन्ना हिंदू धर्माचो कार्यक्रम हो सुरू जाता. आतां 18 तारखेक सप्ताक आनी तेच्या नंतर जे काही कार्यक्रम आमचे सुरू जातले. 18 तारखेच्या पयलीं म्हणजे आदल्या दिसा नागपंचमी दिसा जो कार्यक्रम आमचो सुरू जातलो तो म्हणजे आमचे शुद्धीकरण सगळें देवळाचें शुद्धीकरण. मागीर जे श्रीफळ दवरपाचें ते 18 तारखेक दवरतले आमी. 18 तारखेक श्रीफळ दवरता. त्या आदल्या दिसा जे महारुद्र आसता तेज्या महारुद्रा नंतर हें सुरू जाता सप्ताक आनी 18 तारखेक हें श्रीफळ दवरून तेच्या नंतर आमचो सप्तकाची म्हणटा ती सुरवात जाता. आनी सप्तकाच्या निमित्तान म्हणजे वर्ष पद्दती प्रमाणे आमी सगळे अशे कार्यक्रम घडोवन हाडटा की ह्या वर्सा आमी बरे बरे कार्यक्रम घडोवन हाडल्या. ह्या वर्सा उत्सव समितीन बरे बरे कार्यक्रम म्हणजे नवे कार्यक्रम आमकां नवे नवे गायक प्रत्येक जे पारवाले आसा तेंचे कडसून नवे नवे कार्यक्रम ह्या वर्सा सगळ्यांक पळोवंक मेळटले. ह्या वर्सा देवळाची सुद्दां आमची सेंट्रल कमिटी तर्फे एक सुंदरशे सुशोभीत अशें नोंदणी केल्लें आसा. खरेंच एक उमेदीची गोश्ट संपूर्ण गोंयकारांक सांगूंक सोदता की मुद्दम तुमी येवन हें देवळाची सुशोभीकरण जें केल्लें आसा पळयात. ह्या वर्सा आमी नवो नवो कार्यक्रम करपाचो ठरयला. ते ह्या वर्सा करता 18 तारखेक सप्तकाक सुरवात जातली आनी 19 तारखेक दनपारां 12 तेजी समाप्ती जातली. आमचे काही कार्यक्रम आसा. मंगळारच्यान 18 तारखेक सुरू जातले ते 19 तारीख पर्यंत. सगळ्यान पयलीं आमचो मुरगांव पत्तनास पैलवाले कामगार संघ आमचे पार आसता. तितूंतलो पयलो पार आसा तितून आमचो गायक म्हणून आमी श्री विशाल दादा रसाळ आनी सोनल विशाल रसाळ दिदी हांचो हो भजनाचो कार्यक्रम जातलो. तसोच हांगासर दामोदर भजनी सप्ताक बाजारकार म्हणून आमचो एक खास पार आसता. त्या पारा बरोबर दिंडी आसता आमचे आनी त्या पाराक आमकां बाजारकार समितीक सावनी शेंडे पुणे यांची संगीत मैफील आमकां नटराज शेटरा कडेन आयकपाक मेळटली. ही जो बाजारकाराची सावनी शेंडे पुण्यासून येता हो आमकां कार्यक्रम सगळे पुरस्कृत केल्लो आसा. गोंय राज्याचे ट्रान्सपोर्ट इंडस्ट्रीज मंत्री आमचे सर मालूम गुजिनो हांणी स्पॉन्सर केल्लो आसा. हांव बाजारकार तर तेचे धन्यवाद म्हणटा. तशेंच अनेक कार्यक्रम हांगा जे जाता ते आमकां आमचो आमदार संकल्प आमोणकर माटो आमचो फुडल्यान जो माटो घालता तो आमकां दाजी साळकर तशेंच आदले एक्स मिनिस्टर मिलिंद नायक हांणी आमकां हातभार लायलो. तशेंच हांगातले उद्योजक जे आसा तेंच्यांनी आमकां सप्तकाक भरपूर सपोर्ट केल्लो आसा. तसोच दुसरो जो पार जातलो नाभिक समाज तेजो गायक आसा सुभाष परवार आनी भाग्यश्री आटले जोशी. तिसरो जो पार आसा श्रीराम विश्वकर्मा समाज विदेश माडकर आनी विजय पाळणी अवी परवार आनी कपिल गावस यांचे भजनाचो कार्यक्रम जातलो. तसोच देवयत्न ब्राह्मण समाज एक पार आसा ते कुमारी तेजस्विनी वेर्णेकर वारणासी हेचो एक भजनाचो कार्यक्रम जातलो. तशेंच गाडेकर समिती कडल्यान सम्राज्ञी शेलार अय्यर आनी अक्षय नायक यांचो सुंदर असो कार्यक्रम जातलो. आनी आमचो बाजारकाराचो एकूण पारवाल्यांचो नटराज थिएटर मागीर टॅक्सी स्टँड पुलीस क्वॉर्टर्स अशे आनी आमच्या म्युन्सिपालिटीच्या फाटल्यानूय कार्यक्रम जातलो. हांव सगळ्या भाविकांक अख्ख्या गोंयभरांतल्यान विनंती करता. सगळ्या प्रोग्रामाची तुमकां ताणी कल्पना दिल्या आनी सो फार सगळी वेवस्था जी आसा ती हाजे प्रमाणे प्लॅनिंग प्रमाणे चल्ल्या. फाल्यां पर्यंत सगळें कंप्लीट जातलें. पॅन्डल बीन सगळें जाला. एवरीथींग हॅज बीन ऑर्गनायज सो देर इज नो इशू. आमकां मेन सेक्युरिटी आनी जे पुलीस आनी कलेक्टरा बरोबर मिटींग जाली. तालुको कलेक्टर रेसिडेंट तांची मिटींग जाली. लास्ट इयर पळय ताणें कितें सेक्युरिटीचे प्रोटोकॉल्स दिल्ले ते सेम प्रोटोकॉल वी आर फॉलोईंग दीस इयर ऑल्सो. दॅट यू पीपल आर ऑल्सो अवेर त्या दिसा तुमी आशिल्ले तेन्ना. सो त्या बेसिसार सगळें चलता. सो आतां ओन्ली देवा कडेन मागता की पावस पडचो न्हय तर लोकांक तितलें दर्शन करूंक मेळचें म्हणून. आनी आमचे तर्फे कांय ना. आमी गेल्या वर्साची पद्दत केल्ली की बिकॉज ऑफ सेक्युरिटी रिजन्स आनी अनसर्टनिटीज की इन्शुरन्स करपाचो म्हणून. तर ह्या वर्सा जातलो अजून आमी फायनल हें करून फाल्यां पर्यंत सगळें फायनल जातलें तें. कित्याक 2 दीस सुटी आयिल्ल्यान तांकां प्रोपोजलां दिवपाक लेट जाला. इट शूड बट इट विल बी इन प्लेस. दॅट इज अल्टिमेट.